Chavath co sponsored by B S Channabasappa and sons. Supported by Potdar brothers खडे. नई TVS Jupiter 125. V Decor, innovating lifestyle. नमस्कार, हांव तन्वी प्रभुगांवकर आनी तुमकां आयच्या ह्या कार्यावळीन येवकार दिता. चवथीचो उत्सव लागीं पावला आनी तितलोच लोकांचोय उत्साह वाडत गेला आनी त्याच उत्साहान लोकांची खरेदी जोरान चल्ल्या. घरान नव्यो वस्तू, कपडे, वाहनां, भांगर हें घेवपा खातीर चवथ एक निमित्तच म्हणल्यार जाता. तर आयज आमी अशा कांय थळांचेर वचून तांच्यो चवथी खातीर कितें ऑफर्स आसा तें पळोवया. आमी सद्या आसा प्रभुदेसाय इलेक्ट्रॉनिक्स मडगांव हांगा आनी आमच्या बरोबर आसा दीपराज प्रभुदेसाय, जे ह्या स्टोराचे मालक आसा. तर गणपतीच्या निमतान तुमचे कडेन कितें खास ऑफर्स आसा? सी, ही पर्टिक्युलर गणेश चतुर्थी आमच्या करता खूब स्पेशल आसा, because 2-3 वर्सां पॅन्डेमीक जावन सगळेच जाण, सगळे गणेश भक्त आतां सद्या चवथी करता रावल्या. ताका लागून आमी ह्या वर्साक स्पेशल ऑफरी काडल्या. प्रत्येक प्रॉडक्ट तुमी घेता न्ही आयच्यान अप टू गणेश चतुर्थी, तुमकां प्रत्येक प्रॉडक्टीचेर आमच्या कडल्यान एक बारीकशें गिफ्ट आसतलें. प्लस बेजिकली खुबशे बजाज फायनान्साच्यो बी स्किमी आयल्या. So 1 rupee down payment, 1250 down payment, अशे बरेच प्रकारे कंपनीन सुद्दां ह्या खेपेक खूब एक्सायटेड आसा कंपनी, कारण ती 3 वर्सां रावन आतां ही चवथ येता. हांगच्यान फेस्टिवल पिरियड आमचो स्टार्ट जाता. So we are very excited आनी आमी ऑल ओवर गोवा डिलिव्हरी करता. आमचे तीन स्टोर आसा. आतां तिनूय स्टोरांतल्यान तुमकां ह्यो सगळ्यो ऑफरी मेळटल्यो आनी I am looking forward for good participation आनी सगळ्यांक गणेश चतुर्थी ह्या वर्साक सामकी बरी वचपाची ही आमी मना पासून प्रार्थना करता. तुमचे कितें नवीन प्रोडक्ट्स लॉन्च जाल्ले आसा? सी, नवीन प्रॉडक्ट म्हणजे आतां कॅटेगरीज खूब डेव्हलप जावपाक लागल्या. म्हणजे आतां वॉशिंग मशिनान वॉशर ड्रायर आनी डीश वॉशर्स, मागीर आतां ओटीजी हो एक पॅन्डेमिकान खूब प्रोडक्ट हें जाला. सो प्रत्येक कंपनीन आपले आतां आयएफबीचे ओटीजी टायपचो एक प्रोडक्ट येवपाक लागला. सो प्रोडक्ट आतां इनवॉल्व जायत रावल्या. एअर कंडिशनिंगान सुद्दां बरेंच अपग्रेडेशन जाला. वायफाय एनेबल्ड मॉडेल आयल्यात. एलईडी भितर आतां एन्ड्रॉयड आयला, गुगल टीव्ही आयला. सो प्रोडक्ट सावंड बारान खुबशें अपग्रेडेशन जाला. सो हे सगळे प्रोडक्ट आमी लेटेस्ट हांगा डिस्प्ले केल्यात. कस्टमर येवन हांगा डेमो घेवन जर प्रोडक्ट आवडले जाल्यार आमी तांकां इमिजिएट डिलिव्हरी करपाक शकता. फास्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स कितें आसा? फास्ट सेलिंग प्रोडक्ट सद्याच्या ह्या म्हयन्याक जर पळयलें जाल्यार एलईडी टीव्हीक आमकां रिस्पॉन्स बरो येवपाक लागला. व्हडले रेफ्रिजरेटर्स आतां बरे वचपाक लागल्या. एलईडी टीव्हीन आतां 43 एन्ड्रॉयड हो एक खूब बरो एसकेयू आतां वचपाक लागला. 55न आतां प्रायस एडजस्टमेंट जाल्या पासून 55 सेगमेंट सुद्दां आतां बरो पैकी रिस्पॉन्स आयला आनी न्यू सायज म्हणजे एक 65 डेव्हलप जाल्या. 75 विकता आमी, बट तितलो अजून रिस्पॉन्स ना, पण 65 on a high end side, 55 आनी 43 Android. So Android is the new buzz today in the market and Google TV. आनी तुमची ग्राहका खातीर कितें मॅसेज आसा? ग्राहकांनी आमकां खूब सपोर्ट केला. आमकां आतां 13 वर्सां कंप्लीट जालीं मडगांवान बिजनस स्टार्ट करून. सो ग्राहकांच्या सपोर्टाक लागून जे कितें आयज आमी आसा, it's only because of our customer. So we take this opportunity to thank all of them for their continued trust and faith on us. Prabhudesai इलेक्ट्रॉनिक्सा कडल्यान आमच्या सगळ्या कस्टमरा खातीर हॅपी गणेश चतुर्थी आनी तुमी आमचे ऑफर्स आतां भरपूर आमी ज्यो काडल्या ताका उत्स्फूर्त तुमी प्रतिसाद दिवपाचो अशें हांव तुमचे कडेन एक विनंती करता. आमी सद्या आसा डी वेरा ज्युएलर्स मडगांव हांगा आनी आमच्या बरोबर आसा अनिशा. अनिशा, तुमच्या चवथी खातीर कितें खास ऑफर्स आसा? Up to 15% off on gold making charges and up to 25% off on diamond making charges. चवथीच्या निमतान तुमच्यो खास कितें प्रोडक्ट्स ऑर डिझायन लॉन्च जाल्ले आसा? सिल्वरान सगळें पुजेचें सामान आसा चवथीचें आनी न्यू ज्वेलरी आयिल्ली आसा गोल्डान, लायक बँगल्स आयिल्ले आसा न्यू डिजायन्स आनी आमचे नॅकलेसूय आयिल्ले आसात न्यू डिजायन. तुमचे फास्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स कितें? बँगल, नॅकलेस फास्ट सेलिंग आसा, इयरिंग्स आसात आनी प्लस रिंग्सूच वतात फास्ट सेलिंग. ओके, तुमचे ग्राहका खातीर कितें निरोप आसा? तुमकां आमच्या डी वेरा फॅमिली कडच्यान हॅप्पी गणेश चतुर्थी आनी तुमी प्लीज नक्की येवचे आमच्या शोरुमान आनी आमची ऑफराचो लाभ घेवचो. धन्यवाद. आमी सद्या आसा टीव्हीएस सरूर मोटर्स मडगांव हांगा आनी आमच्या बरोबर आसा प्रितम भेणे, जी हांगासरली मॅनेजर आसा. तर तुमच्या खातीर तुमच्या शोरुमान गणपती खातीर कितें खास ऑफर्स आसा? आतां गणपतीचो सिजन चालू जाल्लो आसा, सो आमची ऑफर म्हणल्यार आमी एक्सचेंज जी आसा पोन्न्यो गाडयो घेवन ताजेर आमी रॉयल्टी बोनस दितात. प्लस आमचे टीव्हीएस फायनान्सा कडल्यानूय बी बरें 0% हाजी प्रोसेसिंगाची स्कीम आसा. ते भायर आमी सरप्रायज गिफ्टूय दितात सगळ्यांक. ओके, तुमचे कितें नवीन प्रोडक्ट्स लॉन्च जाल्ले आसा? आमचे खूब नवीन प्रोडक्ट्स लॉन्च जाले आनी जावपाचे बी आसा. ज्युपिटर 125 जी जाल्या, मागीर रेडियोन आमची वेगळ्या हातून आयल्या, एक्सटी म्हणून एन्टॉकान आयल्या, खूब नवे प्रोडक्ट्स आयल्या. रॉनीन म्हणून आतां नवी लॉन्च जाल्या. सो टीव्हीएसाचे खूब खूब लॉन्च जाल्यातूय बी आनी खूब नवे प्रोडक्ट लॉन्च जावपाचेय बी आसात. ओके, फास्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स कितें आसा सद्या? सद्याक हांगा अनगियर्ड न्ही, सो ज्युपिटर सेगमेंट आनी एन्टॉक सेगमेंट फास्ट सेलिंग आसा. ओके, तुमची ग्राहका खातीर कितें मॅसेज आसा? म्हाका ग्राहकांक इतलेंच सांगपाचें सांग आसा की हे गणपतीन विघ्नहर्तान सगळीं आमची विघ्नां पयस करून सगळ्यांचें लायफ सुखमय जावूं आनी आनंदीत आमची चवथ सगळ्यांची वचूं. आमी सद्या आसा फर्निचर वर्ल्ड जुवारी नगर हांगा आनी आमच्या बरोबर आसा प्रियंका कोलाको. So Priyanka, what is the products that you all deal with? So, we at Furniture World, it's not just one single brand that we deal with. We deal with multiple brands. We have 4 locations spread over 4 places in Goa. So, here at the Vasco Zuari Nagar store, we deal with a brand called Piestra, which is the sister concern brand of Damro. Here we have sofas, dining tables, office furniture, bedrooms, all under one roof. सो गणपतीच्या निमतान चवथी खातीर तुमच्यो कितें स्पेशल ऑफर्स चालू आसा? So for Ganesh Chaturthi this year, here at the Piestra store, we have a 30% off going on. We have items that are up to 30% off. Simultaneously, we have an offer which is if you buy a bedroom package, you get a sofa set free, as well as there's another offer. If you buy a recliner set, you're getting a bed and a mattress free. So this is like the perfect time to come and buy furniture. Okay, what is your fast selling products? So if you say fast selling, honestly, it all depends on the taste and preference of the customer. But the most fast selling are recliners, because the comfort that you get in a recliner you would not get in a regular sofa. So there's nothing as fast selling. It all depends on how the customer likes it. We have a solution to all your requirements. Okay, what does your price range go from? So we start from a mere 20,000 for a bed, and we go up to 50,000 as well. And currently, because of Ganesh Chaturthi, we have this new offer that within 40,000 you're getting an entire bedroom package. So there is no better time to invest in furniture than this. And not just this store, all our stores are having multiple offers going on. So Ganesh Chaturthi is going to be lucky for everybody. Okay, do you have any message for the viewers? Yes, I would like to wish all the viewers a very happy Ganesh Chaturthi. Hope Ganesh brings a lot of good luck into your house, as well as brand new furniture from Furniture World. Think furniture, think Furniture World. चम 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 उजळले डोळे हृदय आनंदाच्या B.S. Channabasappa and Sons, The Textile Mall. Grand opening on 26th June at Tilakwadi, Belagavi. 132 वर्षाची दैदिप्यमान गौरवशाली सोनेरी परंपरा, अनुभवी वा कुशळ कारागिरापासून घडवलेले दागिने घालून खरोखरच सजली सुवर्णनारी. लकलकत्या आभूषणाचा सोनेरी संगम, पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. ज्यादा, अब तक आपको जो मिला वो ज्यादा मिला, लेकिन अब अगर ज्यादा से भी ज्यादा मिले तो? अब आप पूछेंगे ये ज्यादा से भी ज्यादा क्या है? देखना चाहेंगे? नई शानदार दमदार स्टाइलिश TVS Jupiter 125। अब तक आपको मिला ज्यादा कंफर्ट, और अब आपको मिलेगा ज्यादा से भी ज्यादा कंफर्ट और कन्वीनियंस। स्टोरेज, 2 हेलमेट आराम से आ जाएंगे। ज्यादा सेफ्टी कौन नहीं चाहेगा? पावर 125 सीसी, यानी ज्यादा से भी ज्यादा। नई TVS Jupiter 125 है ना ज्यादा से भी ज्यादा। V Decor, innovating lifestyle. A specialist in exclusive range of wallpapers, curtains and furnishings, Sleepcraft mattresses and many more. V Decor, Ramlingkhind Road, Sheri Gully Corner, Belgavi. Wishing everyone happy Ganesh Chaturthi. चम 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 उजळले डोळे हृदय आनंदाच्या B.S. Channabasappa and Sons, The Textile Mall. Grand opening on 26th June at Tilakwadi, Belagavi. आमी सद्या आसा फोंड्या अपर बाजार हांगा आनी आमी सद्या आयल्यात शारंग सुगंध ह्या शॉपान, जंय पुजाची सगळी सामाग्री मेळटा. आनी आमच्या बरोबर आसा मुकुंद गजानन बोरकर, जे ह्या स्टोराचे ओनर आसा. तर तुमी सांगपाक शकता की हांगा कितें स्पेशल अशें मेळटा? स्पेशल म्हणजे केमिकल रहित कुंकू, म्हणजे हळदीपासून बनवलेले कुंकू, त्याच्यानंतर ओरिजिनल सिंदूर, त्याच्यानंतर उत्तम प्रकारची सुगंधित अत्तरं, त्याशिवाय मसाला, चंदन, अगरबत्ती आणि मुख्य म्हणजे ह्या सणानिमित्त लागणारे दुर्वा, तुळशी, बेल, पत्री, तसेच पूजेसाठी लागणारे केळमे किंवा सर्व साहित्य हे आम्ही हांगा सेवा दिता. त्याशिवाय ऑर्गेनिक फळं असतात, म्हणजे आमच्या स्वतःच्या बागायतीमधली केळी म्हणा किंवा जी लागणारी, म्हणजे विथआउट केमिकल, हे सगळे आम्ही सगळ्यांक गेली 10 वर्ष सेवा पुरयता हांगा. आनी गणपतीच्या सणा निमतान तुमी सगळे कितें ऑफर्स आसा ऑर कितें खास अशें करता? नाही, आमचे नॉर्मली आमी म्हणजे डेलीच्या हातूंतच 20% डिस्कावंट दितात आणि आता जर कोणी चड सामान घेतलें तर ताका प्रत्येक म्हणजे ह्या हाचेर फ्री अगरबत्ती किंवा अत्तर अशें हें आसा. म्हणजे डेलीच दिता, म्हणजे अगरबत्ती चतुर्थीक लागून अशें विशेश कांय ना, पण नेहमीच आमी 20% 25% डिस्कावंट आसताच आमचो. तर तुमी कितें स्पेशल अशें विकतात हांगासर? आता म्हणजे गणेश पुजा साहित्य संच केल्लो आसा, म्हणजे जेणे करून कोण काय जर मार्केटात गेल्या नंतर कितें विसरुपाक जायना म्हणून फूल संच, आनी तो सगळ्या लिडींग सुपर स्टोरात आसा गोवाभर सगळ्या हातूंत. त्या शिवाय सत्यनारायण पुजा संच केल्लो आसा, तोय सगळे हें करून केल्लें आसा. फक्त तुळशी दुर्वा बेल ना, बाकी सगळे उत्तम दर्जाचें साहित्य त्या प्रत्येक सेटात आसा, तोय सगळ्या लिडींग स्टोरामध्ये उपलब्ध आसा. त्या शिवाय आतां विशेश म्हणजे गणपतीच्या खालती बसपाची जी आसनां आसा ती आयिल्ली आसा आनी ती सगळी होलसेल रेटातूच सगळ्यांक हांगा मेळटा बऱ्या पैकी. फाल्यां जर कोणाकय पुजेचें सामान जाय आसलें, सत्यनारायण पुजा आसली किंवा आनी कसली, जाल्यार तुमचे कडेन कशी ऑर्डर प्लेस करपाक शकता? 2 दीस पयलीं जर वॉट्सएप नंबर आसा ताचेर जर प्लेस केली, सगळे दुर्वा, तुळशी, बेल पासून संपूर्ण साहित्य तुमकां एकाच ठिकाणी मेळटलें, म्हणजे आंब्याचे टाळे पासून ते सगळें. तुमची व्युअर्सां खातीर कितें मॅसेज आसा? आपल्या धर्मशास्त्रानुसार परमेश्वराची प्रीती होण्याकरता व त्यांचे आशीर्वाद मिळण्याकरता आपण भक्तिभावाने उत्तम पूजाद्रव्य आणि अर्चन करायला पाहिजे. आपण जेव्हा हे करतो तेव्हा परमेश्वराची अनंत असताना आपल्याला मदत होत असते. तर नेमका तोच धागा पकडून गेली 11 वर्ष आम्ही ही सेवा देत आहोत. तर विशेष म्हणजे गणपतीला वाहण्यासाठी लागणाऱ्या 21 प्रकारची पत्री, तसं त्याचं आयुर्वेदानुसार अत्यंत महत्त्व आहे. हे सर्व पण आम्ही ह्याचबरोबर गेली 11 वर्ष सर्वांना देत आहेत. तेव्हा हे सर्व एकाच जागी मिळावं म्हणून आम्ही हे सुरू केलं आणि आता आपल्याला हे सर्व मिळण्यासाठी कुठं मिळेल असं जाण्याची गरज नाही. इथे आल्यानंतर वन सोल्युशन, म्हणजे सगळं एकाच जागी आपल्याला हे मिळणार. तेव्हा आपण सर्वांनी येऊन एकदा ह्या आमच्या सुगंधालयाला भेट द्यावी. तसंच सर्व गणेश भक्तांना ह्या गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा व येणारं हे सर्व संवत्सर सर्वांना सुखदायी, लाभदायी आणि सर्वांच्या मनोरथ पूर्ण करणारं ठरो अशी भगवंताचरणी प्रार्थना करतो. Hello everyone, here I am Pratik Dalvi. I own a store in Mapsa called Ben's Handloom House. We are into furnishing basically, like curtains, upholstery, bed linen, curtains. Now we are starting with our new line of items in art, in artifacts, like Wall hangings, artificial decor, crockery, flowers, and many more things. We have all furnishing and all home decor items under one roof. Goa was missing such a store, so we came up with that. I wish you all a happy Ganesh Chaturthi. आमी सद्या आसा ग्रूप प्रायोरिटी तालिगांव हांगा आनी आमच्या बरोबर आसा परीन नाशनोडकर, जे ग्रूप प्रायोरिटीचे एमडी आसा. सर, सद्या तुमच्या खातीर मार्केट कशें चल्लां? सद्या market actually is improved quite a bit. म्हणजे what पयलीं जे आमकां हाचे कोविडाच्या पयलीं जसो उत्साह दिसतालो मार्केटान, बेजिकली तसो आतां उत्साह दिसता after a very long time. Almost 2-2.5 वर्साच्या पिरियड कंप्लीट जावन now we are seeing pre Covid level of customer enthusiasm. So for business I think this is a good opportunity. Ganesh Chaturthi बरोबर आमचो नॉर्मली सिजन चालू जाता. So I think this season should go very well for most of the businesses. So तुमी गणेश चतुर्थी म्हळेंच, तशें गणपती खातीर तुमचे कडल्यान कितें ऑफर्स ऑर स्किम्स आसा? हय, आमकां होंडान we have a scheme, a lucky draw scheme which is running, जातून आमचो Honda Dio sports edition is the first prize. So her every person who buys a bike with us is qualified for that lucky draw. So Honda sports edition ताका फर्स्ट प्रायज आसा, लॅपटॉप आसा सेकंड प्रायज आनी सॅमसंग फोन आसा थर्ड प्रायज. सो गोंयांत खंयच्याय होंडा डिलरा कडेन if you buy, you are qualified for this lucky draw. Plus there are other schemes like 50% insurance आनी other assured gifts on every purchase because of the festivity which is going on. So schemes are going on across the board and it is a good time to buy because customer also benefits and it's a time when new models are launched also. Like आमकां आतां Dio sports edition launch जाल्या, Activa limited edition launch जाल्या. So which is going to be a unique vehicle जे आतां कोण घेतले that limited edition bike will remain like a unique this thing. So होंडानी गणेश चतुर्थीचो ऑपॉर्च्युनिटी घेवन हे प्रोडक्ट लॉन्च केल्ले आसा. So yes, it is a good time for any customer to come and visit our showrooms and they will come to know the galore of schemes that are going on. So तुमी ग्रूप प्रायोरिटीच्या अंडर कितें कवर करता तें सांगपाक शकता? हय, सो आमचे कडेन we are basically into automobile and real estate. ऑटोमोबायलान आमचे कडेन स्कॉडा आसा, Renault four wheelers, MG four wheelers आनी होंडा टू व्हिलर्स आसा. आनी real estate we are mainly dealing in residential apartments आनी commercial complexes. So we have all these things on offer आनी as you know this is a time to buy. So even in real estate actually this is a time when we see customers coming and buying new apartments and new flats for Ganesh Chaturthi time. So that is also a good opportunity because तातूनय आमचे we have two projects which are going on. Project Sitara, which is आमचो टॅगलायनूच आसा housing for all. So we have tried to get a very affordable price for the Goan customer आनी tried to give him everything within that price. So 75 lakhs is our price for a 2 BHK आनी it is very competitive in the market today and for what we are giving for that price, I think for a Goan customer it's a very win win situation. सिमिलरली आमचो मॅग्नम म्हणून आसा, which is a slightly higher end project. थंय आमचे आतां बुकिंग्स ओपन जातली थोड्या दिसांनी, so customers can avail that also. That is based in Taleigao here itself. So yes, real estate आनी automobile is our main business आणि we are hoping Ganesh गणपतीच्या कृपेन that we can get a good season this time. सध्या कन्स्ट्रक्शनाच्या अंडर तुमचो प्रोग्रेस कसो चालू आसा? कन्स्ट्रक्शन एक्चुली आतां बरें पिकअप जाल्लें आसा. म्हणजे पोस्ट कोवीड तुमकां खबरूच आसतलें that Goa's real estate segment has picked up quite a bit. खूब भायले लोक आयले, specially in the north side, where people thought Goa is a very safe haven to stay. आनी गोंयाक हाचे खूब फायदो जालो. In a long term also, the the business or the money which has flown into Goa is going to help generally to pick up the market of Goa. आणि I see that real estate is going to remain as a very very strong segment in Goa besides tourism, which is going to create the market for Goan and Goan economy. So yes, we have had a very strong flow, specially आमच्या सिताराक भयंकर रिस्पॉन्स आयिल्लो आसा कस्टमराचो. It has been from the day we launched it, we have sold close to 65% of the inventory, and I see that momentum is going on quite strongly even for the coming time. हांव एक पॉयंट हांगा just would try to make, it is always आमच्या गोंयकारांक ऑर जो कोण भायलो गोंयान येता ताका जाय तशें जर आपणें बांदत न्ही जाल्यार you get a very good response. Main आमचे corner stones of our business has always been to be transparent, to maintain our quality, to be very reliable for the customer, so that customer gets his value for money. And I think that has paid off for us. So we have tried to be as good and कस्टमराक जाय तशें त्या हातून you know फ्रेमवर्कान बसोवन तें घर जर दिलें न्ही, customer becomes very happy. So yes, that is one of the things which has helped us in the market. But generally also, real estate market is very strong in Goa right now. For investment also कोण पळयता जाल्यार I think Goan real estate market is on a growth. So it is one of the best times to invest, because खूब टायम जालो real estate market has troubled, not seen that growth which people saw in the last boom. But I think that boom is starting now from my experience. So it is a very good time for someone to invest because money will grow. So sir, चवथ कॉर्नराक पावल्या आनी तुमची कितें मॅसेज आसा व्युवर्सां खातीर? ऑफकोर्स, गणपती बाप्पा सगळ्यांक हॅपिनेस आनी खूब गिफ्टां आनी ऑफर्स घेवन येताच, but Ganpati Bappa is also a विघ्नहर्ता. आमी खूब त्रासान, सगळे गोंयकार आमचे खूब सोंसून ह्या टायमार आतां ही गणेश चतुर्थी फर्स्ट टायम म्हाका दिसता इतल्या हातून you know उत्साहान सेलेब्रेट करता. बिसायड्स गणेश चतुर्थी म्हणल्यार सगळ्यो फॅमिलीज एकठांय येता. So I feel this is the best time. I would like to wish everyone that come together, let's celebrate आणि let's forget all this pain and thing that we went through and look forward to a beautiful future. So definitely Ganpati Bappa brings happiness आणि I am sure this time it will be a very good thing for Goa. So all the best to all Goans आणि हॅपी गणेश चतुर्थी. ही चवथीची खास खरेदीची कार्यावळ तुमी पळयलीच, तर तुमी नक्कीच ह्या जाग्यांचेर वचचें आनी तांच्या ऑफर्सांचो लाव घेवचो. तशीच ही कार्यावळ बाकीच्या लोकां मेरेनय पावोवची, म्हणजे तांकांय ह्या ऑफर्सांचो फायदो घेवपाक मेळटलो. ही कार्यावळ सोंपयता सोंपयता हांव तुमकां प्रुडंटाच्या वतीच्यान चवथीची हुनहुनीत परबीं भेटयतां. आमी अशेच नवे नवे चवथीचे कार्यक्रम तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. तो मेरेन तुमी पळयत रावा प्रुडंट.